don't discuss all these things actually. And until last night, midnight, they were working here. My dear, we don't want disturbance here. Villagers don't want disturbance. No, there is no disturbance. See, I told no, yesterday there was a problem there. You have seen, no, we have put under. That is over. From today onwards. Sure? Are you sure? Yeah, I am sure. There is a problem. You can see. I don't want to see it. I don't want to. You are doing your work. I am not that interested. is a problem was But there. people have not to be disturbed. I also called his PI last night. No. Today nothing is there. That 41. No mud to be put No, even there that is- area. actually, I am telling even this woman's house backside. You will go and see the condition there. Yalla pouring from top. After 6 you don't do any work like this. That's only we are expecting, no? Exactly. And there is no, actually, at present there is no movement of earth. No. They will aspire to के गैला नो. कब डाला कुछ नहीं किया परसों डाला हुआ है. तो ऐसा नहीं करो ना, नीचे वो इंसान रहता है उधर. रास्ता भी नहीं हमारा इधर जाने को. Just clear her way at least. Please. I am saying please now to you all. Yes sir, we will do it sir. But after demarcation basis sir, one by one. First one by one will clear. First let this Demarcation clear. clear. We'll do it. Nothing is clear. 20 तारखेर coordinates केल्ले हिंगा जाग्यार मोडो पाली विलेजान आनी आयज तेणी डिमार्केशन म्हणजे ते नीज गायले. आज आमकां हे लोकांक कळोन येता कितलें तेजें एक्विजिशन जाता तें. हो म्हज्या मुखार आहा तो सामको मुखार आहा तो आनी म्हज्या फाटल्यान चोयल्यार ही सगळीं घरां तेंचे किचन आहा, टॉयलेट ब्लॉक आहा आनी 2 घरां सारकी हे रेल्वे ट्रॅकाचे डबल ट्रॅकाचे लायन तेजी वयता. आतां ही लायन दाखयली ती ही फुटिंगाची म्हळ्यार तुमकां कळोन येता कितलीं घरां ती. एक थिंगा ग्राउंड प्लस 1 स्टोरी घरूय आहा कोणाचें फाटल्यान रॉड्रिक म्हणटा तेजें एंटनी. सो हे आमी आतां ही गव्हर्मेंटान गेले ते वर्सा 2023 ही तांकां हे जागो गव्हर्मेंटान गोंयच्या गव्हर्मेंटान तेजे ताब्यान दिल्लो सावथ वेस्टर्न रेल्वे. आनी आयज आमी ही चळवळ करून हेका लोकांक मुखार हाडलां कितलें एक्विजिशन जालें तें ते लिपोवन धरून वताले. हे जशें हिंगा आमचे सुराले आनी उतोडा जाले ते भाशेन ते हिंगाय करूंक वताय. आयज हे सगलो लोक दुखी आहा कित्याक तांकां आयज कळोन येयलां कितलें एक्विजिशन जालां तें. तूं उलय आतां. नाव सांग. माझं नाव जॉनिता वर्सान उलय. आयजान हॉर्सान उलोवपा जाय न्ही. आतां आमचें हें सगळो लुकार वयता आमचे सारकें 1% टच केलें आमी सारकें सायडा आहाय आयज कांय उलोवपा जायना. आनी मोड आहा तो सारको इफेन करून घातला. आतां मोडान म्हणपा न्हू. आनी आमकां हिंग सगलो कोण लोक हिंग हेल्प कोन्नाय चोय आतां. आमकां कोणूय हेल्पा यो म्हणून सांगलेलें तेंकां पूण येवंक नाय आयज पासून कोण. कित्याक रेल्वे कडेन सगल्या मागीर त्रास जातले ते जालें म्हणटो मागीर सगळें कळटलें कितें जाता पळय तें. आनी CM हिंग एक पावट येवन गेलोलो. आतां आमी नकय तो खंय पावलो पळय तो 3 वर्सां पयलीं येयलोलो हिंगा आनी तो सांगतालो आपूण तुमकां हेल्प करता म्हणून. आनी आतां तेजी कांय खबर ना खंय लिपोन आहा कितें म्हणून आमी आतां कांय खबर ना तेजी. थँक्यू. तूं उलय. मुझे लायटी आ गया. वर्सान. लायटी आ गया म्हटल्यार हांव मोऱ्या हिंगा आमच्या घरा सगळें आयज हें जालां. मेजॉप जालें तेमगेले नीज गायल्लो आहा पूण आमगे सारकें घराक तेकोन आनी आमचें किचन वयता घराचें टॉयलेट आहाय तितून आनी वयर आनकोल उगराचेर आमगेलें सगळें सायड रोयलो आहाय आनी कितें एपार रोयलो जायते केळी बेळी आहाय तें सगळें बरें आतां घरा तेकोन सारकें आमचें थंय नीज गायलो आहा तेमी. आमी कितें करपाचें रावपाचें कितें करपाचें आमच्या घराचें आमकां सुसेग ना. आनी आतां आमकां कांय उलोवप येना कांय जायना जेवण लागून नाका जालां. टॉयलेटी सारकी आमगे किचन वयता सारकी आनी सारकी सगळ्या घराक तेकोन
थँक्यू हांवें सीमा सोद्दा आमगे सगळे आख्खे प्रॉपर्टी मार्किंग केले त्या प्रमाणे आख्खे आमगेले किचन वयता आनी सगळ्याक आमकां त्रास जाले सगळ्याकूय आमगेले थँक्यू हाय म्हजें नांव पेद्रू लॉड्रिगीस हांव मुगे घर पयलीं म्हाका सांगताले थिंगा सान दाखयताले हांवें म्हणलें ना तुमगे दाखोवया कितें म्हूण तें सारकें आनी आज चोयत जाल्यार चोय हिंग आयला हितू बोगले पयलीं हे थिंग दाखयताले आतां हिंग आयला हितू बोगले गायला आतां आमी कितें करपा तें आतां खबर ना आतां कितली पाटे विचारले कोडे आपणागे प्लेस तितली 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 म्हणटाय आपणागे म्हणटाय ते आनी आतां कळोन येयला आतां चोवपाक गेले हितू बोगले म्हूण तेम घेयला गव्हर्मेंटान तेंका दिला तेंच्या ताब्या आमी सारकी आतां ब्लँक इस जालो हांवें कितें करपा काय म्हूण We don't discuss all these things actually. And until last night, midnight, they were working here. My dear, we don't want disturbance here. Villagers don't want No, disturbance. no, there is no disturbance. See, I told no, yesterday there was a problem there. You have seen, no, we have put control. That is over. From today onwards, there is Sure? Are you sure? Yeah, I am sure. There is a problem. You can see. No, I don't want to see. I don't want to. No, You that- are doing your work. I am not That is interested. a problem was But there. people have not to be disturbed. I also called his PI last night. No, nothing. Today nothing is there. That particular No mud to be put. No, no, Even there that is- area. Actually, I am telling Even this woman's backside. You will go and see the condition there. Yalla pouring from top. After 6 you don't do any work like this. That's only you're expecting, no? Exactly. And there is no, actually, at present there is no movement of earth. No. They will actually pour to get Gaila. कब डाला कुछ नहीं किया परसों डाला हुआ है. तो ऐसा नहीं करो ना, नीचे वो इंसान रहता है उधर. रास्ता भी नहीं हमारा था जाने को Just clear her way at least. Please. I'm saying please now to you all. Yes sir, we'll do it sir. But after demarcation basically sir, one by one. First one by one will clear. First let this Demarcation clear. will clear. We'll do it. Nothing is clear.